रातचे 7:30 हो केशाचें झाड हे पळय रस्त्यार तेकून आशिल्लें, डेंजर स्थिती आशिल्लें आनी हे आयज रातचे 7:30 रस्त्यार पडलें. तरी बरें हांगच्यान खंयचीच गाडी येनाशिल्ली म्हूण, जाल्यार गाडयेचे पडल्यार कितले लोक मरता आशिल्ले. तेन्नाच पट्टा एक स्कूटरवालो हांगा पावलो आनी ताणें झाड पडटा तें पळयलें, ब्रेक मारलो आनी ब्रेकाची तेगे गाडी घुंवली आनी तो रस्त्याच्या सायडी पडलो म्हूण साल्वार. हो हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव आनी हो रोड बिजी आसता. आनी तरी आसतना आमची कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ते डेंजरस रूख मारपाक टाळाटाळ करतात. कित्याक म्हूण खबर ना. खरें म्हणटा जाल्यार हें जें टर्न आसा हें भयंकर डेंजर टर्न. कारण हांगा फाटल्या दिसांनी एक कदंबाक I-10 गाडी मारून 2 जाण जाग्यार गेल्ले, जाल्यार ताज्या मातशे मुखार 2 जाण पडून तकली फुटिल्ली. तर ताज्या मातशे मुखार एक लायटीच्या खांब्याक मोटरसायकल मारिल्ली आनी तातूंत एक चली जाग्यारूच गेल्लें. पूण आमची ऑथॉरिटी आहा ती सुदारना आनी कोणी मोर कोणी उर कोणाकूच किंमत ना अशी परिस्थिती निर्माण जाता वारंवार. आनी पळय ही हायवेचेर अशी झाड पडटात. खरें म्हणटा जाल्यार पयल्या पयलीं झाड मान काडपाक जाय. आमी 2 फावटी इन गोवाचेर न्यूज करून दाखयलो, पूण सिस्टमाक कित्याक फरक पडना काय म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न. फूल हायवे जाम ब्लॉक. गांवचे लोक काम करतात, ऑथॉरिटीचे मनीस कोण ना. आमचो गांव बरो म्हणून लोक आतां धांवून येवन हांगा काम करूंक लागले. पळोवपाक शकता तुमी रातच्या 7:30 वरांचेर घडिल्ली गजाल. आनी हो रूख पडल्या तकलेर, जाल्यार एक 2 जाण तरी मरता आशिल्ले. तरी आसतना कांय वायट घडलें ना, पूण एकट्याल्या मातशें तोंडाक माल लागला. स्कुटरीन येतालो मातसो माल लागला. काणकोण तालुक्याच्या हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव आनी हांगा माश्यां म्हणटा ती केशाचें एक झाड डेंजर स्थितीन आशिल्लें. आनी आमी वारंवार सांगताले की डेंजर स्थितीन आसा ती झाडां मारात. आमी न्यूज सुद्दां केलो. तरी आसतना कोणाक फरक पडना. हाजें कारण कितें की मनशाची किंमत कोणाकूच ना. आनी डिजास्टर जे आमचे डिपार्टमेंट आसा ताणें व्हडलेशें लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान आयज हो रातचो 27 तारखेक 7:30 सुमार रूख अकस्मात पडलो. त्याच सुमार एक स्कुटर घेवन भुरगे जालो आनी तो पळोवन आबूज जाल्यार तो त्या वटेच्यान पडलो. तरी मनुश्यानी कांय ना. हें जें टर्न आसा हें सॉलीड डेंजर. पयर हांगा फाटीं कदंबाक गाडी मारून एकटो जाग्यार 2 जाण जाग्यार मेल्ले. ताचे फाटल्यान मोटरसायकल मारून एक चली मेल्ले आनी 2 जाणांनी तकली फुटिल्ली. पूण तशें कोणाक फरक पडिल्ल्या कारणान हो अपघात जावपाचो टाळ्ळो. रूख पडलो पूण मनुश्यानी कांय ना. ताका लागून कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन बाकीचे जे डेंजर रूख आहात ते मारून काडचे अशें लोकांनी डिमांड केल्लें आसा. इन गोवा खातीर निशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.